बागेवून जुवांवाचे पयले चिटीवची सुरवात. जिविताच्या शोबदाविशीं संदेश. तो औरंगाबाद थावन आसलो, ताका आमी आयकला आनी आमच्या दोळ्यांनी देखला. ताका पळयवून आमी मुरगटल्या. ताका आमी आमच्या हातांनी सांसपिला. खरेंच जिवीत दिश्टी पडले ते आमी देखले आनी ताका आमी गोवाय दिता. बापा सवे आसले आनी आमकां दिश्टी पडले त्या सासणांच्या जिविताची खबर आमी तुमकां परगट्टा. तुमी आमच्या एकचारांत आसचे खातीर जे आमी पळयलां आनी आयकलां तेंच आमी तुमकां कळीत करता. आमचो एकचार म्हणल्यार बापा कडेन आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता कडेन. तुमी संतोश भरीत जावचे पासत आमी तुमचो संतोश पूर्ण जावचे खातीर हें आमी तुमकां बरयता. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो स्वभाव जातलो. बऱ्या मनशानू सर्वेस्परा सवें संतोश भरीत जायात. सर्वेस्पर राजवट चलयता. प्रितम मुरगटू. दीप आनी जुवें आसात ते सगळे आनंद भरीत जावं. ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळोख. प्रमाणीकपण आनी नीती ताचे सुदरेचे खांबे. स्वभाव. बऱ्या मनशानू सर्वेस्परा सवें संतोश भरीत जायात. सगळ्या संवसाराच्या दुनिया मुखार परबोध मेणा वरवीं कोट्टात. अंतराळ ताचें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. स्वभाव. बऱ्या मनशानू सर्वेस्परा सवें संतोश भरीत जायात. प्रमाणीक मनशांक एक उजवाड उदेता. बऱ्या काळजाच्या मनशांक संतोष उगवता. बऱ्या मनशानू सर्वेस्परा सवें संतोष भरीत जायात. ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करात. स्वभाव. बऱ्या मनशानू सर्वेस्परा सवें संतोष भरीत जायात. आमी तुका वाखाणटाव देवा. तूं सर्वेस्पर म्हूण आमी ओळखून घेता. दोन दुताचो मोहिमेचो तुका वाखाणटा सर्वेस्परा. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सिमोन पेद्रू आनी जेजू मोग करतालो तो दुसरो शीस आसले थंय धांवून वचून मागदालाचे मारयेन म्हणलें, सोम्याक समाधींतलो काडून व्हेला आनी ताका खंय घाला तें आमी नकळो. देखून पेद्रू त्या दुसऱ्या शिसा बाराबर भायर सरलो आनी समाधीशी गेलो. ते दोगूय धांवूंक लागले, पूण तो दुसरो शीस पेद्रू परस वेगीं धांवलो आनी समाधीशी पयलो पावलो आनी ओडो घालून ताणें जमनीर आसलेल्यो ओली देखल्यो, पूण तो भितर गेलो ना. तेन्ना ताचे फाटल्यान सिमोन पेद्रू पावलो आनी समाधींत भितर गेलो. थंय जमनीर ओली आसल्यो त्यो ताणें देखल्यो आनी ताचे तकलेर घाल्लो तो रुमाल. ओली सरशें न्हय, पूण कुशीन कवळलोलो. तेन्ना समाधीशी पयलो पावलोलो तोय शीस भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी विस्वास दवरलो.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणणी तुका क्रिस्ता. नियाळ देवाची मोहिमा आमी देखल्या, तिची गोवाय जावया. बागेवन जुआवान जेजूचो लागशिल्ल्यान पाटलाव केलो आनी जेजून केल्ली ओचोऱ्यां विस्मितां अणभवली. जेजूची मेलोली कूड घातलोली ती समाधी रिती पळोवन ताणें जेजू खरेंच पुनर्जीवन जाला म्हूण भावार्थ धरलो. ही देवाची मोहिमा ताणें न्हयच देखली पूण दुसऱ्यांकूय शुभ वर्तमानांतल्यान परगटली. जुआंव जेजूच्या मोगाचो शीस जावन ताणें जेजूक लागशिल्ल्यान अणभवलो. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां पेद्रू आनी जुआंव दोगूय समाधी सोरशी धांवले, पूण जुआंव थंयसर पयलो पावलो. पेद्रू परस जेजूचो ओदीक मोग तो करतलो आनी आपल्या सोम्यांक पळोवंक ओदीक नेटान तो धांवलो. समाधी सोरशी तो पयलो पावलो, पूण पयलो भितर सरलो ना, कारण ह्या वरवीं तो पेद्रूच्या फुडारीपणाक मान दिता. जुआंवाचो मोग जेजूक पळोवचे ताची खोशी, नेटान धांवची ताची चाल, हे सगळें आमकां आमचो भावार्थ उर्बेन जिवंक स्फूर्ती दिता. आयचे शुभ वर्तमान आमकां नातालांचो समारंभ जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या उजवाडान पळोवंक आदार दिता. जुआंवान रितो फोन पळयलो आनी विस्वास दवरलो. ह्या दोन दुताचे गोवायकेचेर पातयेवन दोन नातालांक आमी पळोवंक आनी भावार्थ दवरूंक फावो. जेजूच्या जल्माच्या गुटांत पळोवप आनी भावार्थ दवरप ही उतरां आमकां मेळटात. जुआंव जें कितें दोळ्यांनी दिसना तें पळयता. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, आमी देवाची मोहिमा आमच्या जिवितान अणभवूंक आनी तिचे गोवाय जावंक आमकां कृपा मागुया.